तिन्ही वेगवेगळ्या क्षेत्रातल्या आमच्या दिव्यांग भुरग्यांचेर काम करता जवळ 43 वर्सां. परंतु केवळ शैक्षणीक संस्था पुनर्वसन होच आमी चिंतन धरता. आमकां त्या फिल्डांत जाणी पळय एक सक्सेस अचीव केला. आतां जाणी एक प्रकारचो खंय तरी स्वताच्या गरजेचेर मात करून आपलें आयुश्य घडयलां अशा व्यक्तीचे जेन्ना पळय आमचे कडेन संपर्क येता तांकां आमी मुद्दम गोंयांत आमी विशेशतः आमच्या संस्थेक दाखोवन तांची एक वळख करून तांणी केल्लें काम आनी तांणी त्या वेळार सोशिल्ले सगळे वेगवेगळे जे कितें जडणघडणींत तांकां आयिल्ले अनुभव हाजें एक अवलोकन जावचें आनी तें लोकां पर्यंत पावचें, संस्था पर्यंत पावचें, पेरंट्सा पर्यंत पावचें आनी सगळ्यांचें मनोधैर्य वाडचें हें ताचे फाटलें आमचें उद्दिश्ट आसा. तुमकां एखादी खबर आसतली की आमी फाटली जवळ जवळ 15-20 वर्सां पयलीं एक औरंगाबादच्यान कापकर गुरुजी म्हणून एक आमी मुद्दम व्यक्ती आपयलो जाणें आपल्या यंग एजीर जेन्ना ताका 40 रुपया पगार आशिल्लो ते 40 रुपया पगारांतले 30 रुपया तो ह्या खंयच्या ताका जे येणाऱ्या शाळेक शैक्षणीक हांगा जे येणाऱ्या वर्सांनी विशेश रस्तो नाशिल्लो त्या रस्त्याक लागून ताणें कितें काम केलें जवळ आपलो पगारूय बी आनी आपलें आयुश्यूय बी त्या ताणें कामाक दिलें. सो 30 वर्सांनी ताका थंय तें यश मेळ्ळें आनी ताजे उपरांत ताजें जें कितें नांव बी कितें वाडलें आनी एक प्रकारचें ताणें केल्ल्या कामाचें बी भुरग्यांचे शैक्षणीक सुविधाचे दृश्टींतल्यान अत्यंत म्हत्वाचें म्हणून श्री श्री स्वामी सुंदरानंद सुद्दां संस्थेन ताजो सत्कार जालो आनी एक प्रकारचें ताजें जगत मान्यता तागेल्या कामाक प्राप्त जाली भारत सरकार. अशा व्यक्तीक सुद्दां आमी लोकविश्वास प्रतिश्ठानाच्या ह्या वास्तू दाखोवन ताचो एक मानसन्मान केलो आनी एक आमगेल्या टिचरांक एक मॅसेज मेळ्ळो केवळ आमगेल्यो घटिका ज्यो कितें ठरयल्ल्यो सरकाराच्यो आसता त्यो घटिका सोडून एखादें भायर काम करपाक येता वेगळ्या पद्दतीचें काम करपाचो प्लॅटफॉर्म्स आसात असो एक मॅसेज दिवचो ह्या खातीर तांकांय आमी आपयलो. अशें खूब लोकांक आमी आजून दाखयलो. प्रामुख्यान आज आमी तुमचे समोर एक विशय म्हणटात की जो ही एक डॉक्टर अमिता घुमटकर म्हणून चली हें ताजें कुटुंब खरें गोंयकार. ही स्वातंत्र्यपूर्व पयलीं मुंबय पावली आनी ही दोगी भुरगीं म्हणजे अमिता आनी समिता ही 2 भयणी ह्यो दोनूय भयणी इंजिनियरींग ह्यो दोनूय भयणी आपल्या एकंदरीत व्यंगत्वाचेर म्हणजे तांकां आशिल्ल्या दृश्टीवादीत्याचेर मात करून जिवनांत घडली. प्रामुख्यान अमिता घुमटकर म्हणटात ते BA, MA, B.Ed, M.Phil, PhD आनी खूब फुडें शिकत जाय आनी आज बार्देस कॉलेजांत साठे कॉलेज जाल्यार बार्देस कॉलेजच्या साठे कॉलेजींतल्या हेड हिस्ट्रीचे हेड डिपार्टमेंट म्हणून काम करता. त्याच प्रमाणे ते पयलें फॉरेन ज्या देशाच्या फेलोशिपीचें एक मान्यता प्राप्त लेडी म्हणून ताका मान्यता आसा. विशेशतः हें सगळें आसतना तो जवळ जवळ आनी 7-8 भाशांचें ताणें प्रभुत्व केलां. ते भाशाय बऱ्यो शिकला आनी अशें करता आसतना ह्या सगळ्या तागेल्या आवय कर्मचारी सर्वीस करना ती कितें घरा बसलेली न्ही एकावंट जनरलांत ती काम करताली. तिणें आपल्याल्या दोनूय भुरग्यांक बऱ्या भशेन घडयलां आनी आज ती जेन्ना पळय इतल्या विद्वत्तेचेर आसून जेन्ना पळय खंयचे तरी डिपार्टमेंटान हेड ऑफ डिपार्टमेंट म्हणून आसा ताजी एक वळख विशेशतः ते गोंयकार अशें म्हणून न्ही ताजे शिक्षणाची आनी ताणें ज्यो ज्यो ताका आयिल्ल्यो अडचणीचेर मात करून शैक्षणीक प्रवासांत आनी आपलें स्वतंत्र जीवन घडोवपाक काडिल्ल्या त्रासाची एक मॅसेज आमच्या गोंयकार भुरग्यांक पेरंट्सांक मेळची. आनी विशेशतः आज जेन्ना पळय आमी नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसीचो जेन्ना पळय उलो करतात तातूंत खरो म्हणशें जाल्यार ह्या पद्दतीचे विशेष शाळा फक्त मानसीक विकलांग सोडून हियरिंग इम्पॅर्ड ज्यो कर्णबादीत आनी दृश्टीबादीत भुरग्यांच्यो विशेष शाळा आसूनय तांकां इन्क्लुजीव एज्युकेशनाचो कन्सेप्ट आसतो आनी इन्क्लुजीव एज्युकेशनांत तांचें जीवन घडचें अशें जेन्ना पळय ताची रचना आसा तातूंत ह्या भुरग्या सारकेल्याच्यो जर आमी मॉडल जर तांकां जर प्रेजेंट केली जाल्यार टिचर्सांनी सुद्दां तांणी बाबा शिक्षण घेता आसतना आतां ती ह्या व्हडल्या पोस्टार पावला आसतना ताका आयिल्ल्या अनुभवाचें आकलन करचें तांणी हजर रावचें तांणी ताजे बाबा अदीक ताणूं म्हणजे आतां हें आसलो केवळ ताका आमी आपयला म्हणजे आमी ताजो हें दवरना इश्ट सत्कार करपाक न्ही आमी डॉक्टर नारायण देसाय सरकाराक रिक्वेस्ट केला की ताका ताजी इंटरव्यू घे आनी त्या इंटरव्यूंतल्यान ताका बोलतें कर ताका कर ताच्या भयणीक कर आनी ताच्या आवयक कर आनी जो आपल्याक कितें त्रास काडलो तांकां जे जे कितें खंयच्या खंयच्या प्रसंगाक सांगलें अशें करून तें ह्या स्टेजीचेर पावलां. हाजी एक मॅसेज
लोकविश्वास प्रतिष्ठान आणि स्वास्थ्यपराच्या माध्यमांतल्यान हो कार्यक्रम घडोवन येता आनी ताजी एक प्रकारचो लोकांक यूज जावचो अदीक सुद्दां गोंयांतूय ना म्हळ्यार आज पर्यंत आमचे कडेन ह्या 20 वर्सांचे 100-150 तरी भुरगीं शिकून गेल्या. आमगेल्याय आतां पयले वेचीचो एक भुरगो डेप्युटी मॅनेजर म्हणून स्टेट बँकेन पुण्या सर्वीस करता पूर्ण ब्लायंड. म्हणटकीर अशे पद्दतीन आमच्या कडल्यान भुरगे शिकिल्ले आपलें आयुश्य सुद्दां घडयिल्लें आसात तेन्ना अदीक म्हायती जर आमकां मेळटा आसत आमच्या टिचर्सांक मेळटा आसत तातूंत शेजारी पाजारी इस्कॉलांतल्या टिचरांक जर मेळटा आसत आनी पेरंट्सांक जर मनोबल जर वाडटा आसत जाल्यार ताज्या सारकेलें एक काम हें अत्यंत म्हत्वाचें हें आमकां दिसलें. म्हणून आमी ताका मुद्दम आपयलां की हांगा येवन तांगेलो आमच्या शाळेच्या तांचो मान सन्मान जातलो. प्रोफेसर प्रभाकर तिवले ह्या कार्यक्रमाचे प्रमुख अतिथी म्हणून आसतले तांचे हस्ते तांचो सत्कारय जातलो आनी सत्काराचें आनी हाजें औपचारीक उद्घाटन जाले उपरांत लगेच डॉक्टर नारायण देसाय ताजे 1.5 वर भितर मुद्दम पिलांची मुलाखत घेवन तांणी ज्यो ज्यो कितें चॅलेंजीस फेस केल्यो ताजेर उगडो जातलो. त्या खातीर म्हणजे प्रिंट मिडिया आनी इलेक्ट्रॉनीक मिडिया कडेन रिक्वेस्ट करता ही बातमी योग्य अशें स्थान दिवन. डे आनी टायम केन्ना तो हाजो त्या सकाळी 10:30 प्रोग्राम सुरू जातलो. 10:30 ते 11 पर्यंत 11:15 पर्यंत एखादो अशें सोंपतलो आमचो स्टेज फंक्शन सोंपतलें आनी स्टेज फंक्शन सोंपतकीर रोखडोच इंटरव्यू जातलो. इंटरव्यू म्हणजे रावप आनी कांय ना कांय कितें आसता कारण ते कितें आसा आमी तांकां चड टायम दवरला की सराक एखादे जर प्रस्नूय एखादे आसले तांकांय सविस्तर प्रमाणे जर उत्तर दिवपाचें आसलें कारण आमी केवळ ताकाच दवरना ताजी दुसरी पदवी आसा ती एसएसएटी टेलिफोन ऑपरेटर म्हणून सर्वीस करता तिकाय आपयल्या आनी ह्या दोगांकूय घडयता आसतना आवय अकावंट जनरलांत काम करताली जाल्यार तिची कशी कसरत जाली आसतली तें हेतूपा खातीर तिगांचो इंटरव्यू आसता. तिगांय धाडचे जाय आसतली. खंयची चित्रवाणी सुद्दां एखादी जर ताणी जर इंटरव्यू रिकॉर्ड करून जर दाखयली जाल्यार कांय दाखोवपाक आमकां अशें गोवा दूरदर्शना ऑलरेडी आमकां कन्फर्म केलो तांणी मान्य केला की आमी रिकॉर्ड करता. सो ही तुमी एक बरे भशेन आतां बातमी घेवची मुद्दम तुमी त्या दिसार उपस्थित रावन एक त्या हँडलांतल्यान ज्या प्रोग्राम जो जातलो ताजे सविस्तर अदीक म्हायती कारण प्रामुख्यान ही कुटुंब हें गोंयकार ह्या खातीर आमकां अदीक इम्पॉर्टंट